सगळ्यांक नमस्कार। म्हजें नांव विनीत कुंडयकर आनी हांव दिशा फाउंडेशन ह्या संस्थेन प्रोग्राम मॅनेजर म्हणून गोंयांत काम करता। गेले 4 वर्सां जालीं दिशा फाउंडेशन ही संस्था गोंयांत वावुरता आनी स्थलांतरीत मजदूर जे इतर राज्यांनी आमच्या राज्यांत येतात तशेंच आमचे स्थानीक मजदूर जे गोंयचे जे डॉमेस्टीक वर्कर्स जे आसा तांच्या खातीर आमी काम करता। वेगळे उपक्रम, सोशल वेलफेअर स्कीम जाले, लीगल एड सपोर्ट जालो, हेल्थ अवेरनेस जालें, तशेंच फायनान्शियल इन्क्लुजन जालें, हे आमचे 4 स्तंभ जावन आसा। हे जे 4 स्तंभ आसा ते 4 स्तंभाचे थ्रू आमी सगळे लेबर कम्युनिटी कडेन ग्रासरूट लेवलाचेर पावता, तांच्या वर्क सायटीर वचून काम करता जेणे करून तांचे डेली वेजीस आनी वर्किंग आवर्स जे आसा ते वाया वचचे न्ही। हाज्या खातीर आमकां गोंय राज्य सरकाराचे आनी ताचें जे नेतृत्व करता दोतोर प्रमोदजी सावंत हांचे सदांच सहकार्य मेळ्ळें। तशेंच डिपार्टमेंट ऑफ लेबर आनी एम्प्लॉयमेंट तांणी गोवा स्टेट मायग्रंट वर्कर्स सेल हाचे थ्रू आमकां सदांच सहकार्य दिलां। तातूंत आमी वेगळ्या क्षेत्रांनी वेगळ्या तालुक्यांनी गांवांनी वचून वेगळ्या एक्टिविटीज घडोवन हाडल्यो। मागे जी 4 वर्सां आशिल्ली त्या 4 वर्सांत आमी जवळपास 20,000 लोकां कडेन वर्करां कडेन डायरेक्ट आनी इनडायरेक्ट रितीन पाविल्ले आसा। आजूच आमी एक लेबर नाका बुकलेट लॉन्च केलो। तो बुकलेट लेबर मार्केटाचो आसा। गोंयांत जवळपास 13 लेबर पॉयंट्स आसा जे जाग्यार आमी सकाळ फुडें पळयता की वेगळे स्थलांतरीत मजदूर जे आसा ते थंय येवन जमा जाता, ते वेगळ्या क्षेत्रांनी कामाक वता। सो अशें आमी लेबर मार्केट मॅप केल्लें आसा, ताचें डिजिटल मॅपिंगूय जाल्लें आसा। तशेंच आमी बेगीनूच पॅन इंडिया लेवलाचेर एक जॉब पोर्टल लॉन्च करता। दिशा फाउंडेशन संस्थे बरोबर काम करून म्हाकाय खूब स्वता एक्सपिरियन्स मेळ्ळो आनी खूब लोकांक सहकार्य करपाची संद मेळ्ळी। सगळ्यांक देव बरें करूं।